ही कितें हे आतां 5 बायक्स झाले सर ते कितें म्हणून हे आसा आतां कितें जाणा की ज्यो आमच्यो मोटरसायकलींक सायलेन्सर मॉडिफायड लावन व्हडलो आवाज करून जो न्यूसन्स जाता त्या खातीर आमी ड्रायव्ह आयज केल्लेली आसा PI ट्राफीक सेल पणजे केरकर आनी तेचे स्टाफा वांगडा आनी आयज आमी हांगासर पणजे सिटीन ही ड्रायव्ह केला आनी 5 तसल्योच ज्यो मॉडिफायड सायलेन्सराच्यो बायक्स आसा त्यो आमी एटॅच केल्लेले आसा आनी हेंचेर फुडें कारवाय जातली हेंच्यो सगळ्यो चलनां कोर्टान धाडटले आनी एक्शन जातली. आणि हे सर सगळे कडेन असे इश्यूज आसात ते कितें करपाचो प्लॅन आसा तुमचो आतां तुमी एक पणजेनूच ही एक ड्रायव्ह केली बाकीचे तुमकां पळोवन ही अशी ड्रायव्स करूंक शकता या करतले बीन अशें कितें आसा एक्चुअली आमच्या सुपिरियरा कडल्यान ऑलरेडी इन्स्ट्रक्शन्स दिल्लेले आसा सगळ्या ट्राफीक सेलांक इन्चार्जांक की तेंच्यांनी बी आपापल्या एरियेन अशी ड्रायव्ह करून एक्शन घेवची म्हणून.